जावन आसा बॉल तुजे स्वताचें दादोसपण उशीर करूंक. कितें तूं स्वताचें दादोसपणाक उशीर करूंक शकता फुडाराक बरें फळ मेळच्याक? हांव तुका सांगता एक बुद्धिवंत फॉलाच्या शेतकामाची. म्हणून कोण एकलो साप्तालूचें भाट रोयता आनी तूं जाणा ती एक ल्हान बोडी जमनीत घालतात. खूब वेळ लागतो ताका व्हड झाड जावपाक. आनी शेतकाम ती फकत ताचो देखभाल कोत्ता आनी शिंपता आनी थोडी पोट्टोस ताका सांबाळता आनी असले हेर वस्तू. म्हणटो शेकी एक साप्तालूचें झाड जाता आनी सगळीं पानांनी कितें तंदुरुस्त आनी तो फॉलाक रावता. वय हे पळय ते रावतास ल्हान साप्तालू. कितलें नाजूक दिसता. म्हाका खात्री आसा देवाकूय आमचे बदल केन्नाय अशें दिसता. ओ तूं एक फकत बोडी आसली तेन्ना आतां हांव तुका पळयतां. आनी वा तुका म्हज्या पुताच्या जिविताच्या मातयेन रोयलो आनी तुवें पालां घेतलीं आनी मागीर शेकी तुका ल्हान फांटे आयले. कितलो वेळ जालो हांव फॉलाक रावता. आनी मागीर बुप्स उप्स थोडो भोव मोग आसा. उप्स थोडो भोव आनंद. उप थोडेशें सूख. आनी चेरूल देव सगळोच उमेदीर आसा. पूण तूं हें जाणय तो एक बुद्धिवंत शेतकामती आनी तूं जाणय खरो शेतकामती कितें कोत्ता. पयल्याच वर्सा जेन्ना ते ल्हान धाकटे साप्तालू जातात तो वचोन ते सगळे काडून घेता. ते व्हड जावन पिकोवन आनी मोठे जावच्या आदीं आनी तो सगळे काडटा. तो तशें कित्याक कोत्ता? आमी कित्याक केन्नाय चिंतात की देव आमकां आडायता म्हूण तो आमकां आमकां एक मिनिस्ट्री जाय, आमकां येस मेलोंक जाय. आ लोकांचें आयकोन चिंता तुमी म्हाका पुस्तक कसो बरोवंक जाय दाखय. आरे मुर्खा, तुवें तुज्या जिवितान पुस्तक वाचूंक पासूंक ना. परत वच आनी एक पुरायेन वाच आनी मागीर बरय. म्हजी मिनिस्ट्री कशी सुरू करूं येता. ओदीक बरें तूं तें सुरू करिना तर. कित्याक तसल्या वस्तूचे प्रश्न उबे जातात. ती वस्त आमी सुरू करता आनी देवाक तांदून कांय करूंक ना आनी सोंपोंक जायना. बरें तर कित्याक शेतकामती ते सगळे ल्हान सोबीत साप्तालू काडत आसत. ते सोबीत भुरगे क्रिस्तांव सोबीत. पूण मागीर ताचो कसलो उपयोग आसना. हॅलो, तुजो न्हय भुरगो क्रिस्तांव सोबीत जो म्हणटा. देवा तुजें उतर म्हाका जाय. म्हणजे देवा कडल्यान म्हाका थोड्यो अजापांच्यो वस्तू मेवताल्यो. हांव देवाक सांगताली तांचेर परिणाम हाडूंक सोंपें न्हय. आनी हांव ताका सांगताली हांवें देवाक हें विचारलें आनी ताका सांगलें म्हाका जबाब मेळोंक जाय. पळय ताणें म्हाका कितें दिलें आनी तें अजाप कशें जातालें. सोबीत उमेदीवंत पूण खूब वेळाक बरें न्हय. कारण ते सगळे भावनाच्या राज्यान जातलें. बरें मागीर हांवें सुरू केलें आनी म्हाका असल्यो वस्तू त्रास तुजेर येवं तूं वायट पातकी. म्हणजे तूं जाणय हांवें ते 25 आनी 30 पावटी तजवीज केली कांयच बरें प्राप्त करूंक. म्हणजे तूं देवा सांग आतां 40 वर्सां चलता आनी तसलें उतर घेवंक तजवीज करता पळय तुका मेळटा. तूं जाणय कित्याक देवाक जाय ताच्या उर्बेन तुका मुखार व्हरोंक ताका नाका मुखार व्हरोंक दिवन भायलें सिनालांनी आनी नीज उतर आनी फुडार पाकून आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो आमकां पुरावो जाय की देव आमचे कडेन उलयता म्हूण की तो सरभोंवती आसा. परवाना म्हाका बरें दिसो वो वायट तो हांगा आसा. ताणें म्हणटा तो केदींच म्हाका सोडचो ना. म्हाका मागपाक गरज ना. हांव जाणो म्हाका मागला म्हूण. म्हाका दिवंकशी गरज ना. म्हाका मोग करूंकशी गरज ना. म्हाका बरें तें करूंक दिसपाक गरज ना. कित्याक हांवें खोल पालां घेतल्या आनी हांव जाणो हांव खंय आसा थंय आनी हांव जाणो हांव पावतलीं कित्याक देव म्हाका केदींच सोडचो ना.
आणि जेन्ना पासून तू ते स्थितीन आसोसून आमी आजून पावली गाय. आयज म्हाका सग मेला तो हांव नकलो म्हज्यान सालवार उरोंक जाता जाल्यार. तेव्हा तुवें दर सकाळी 20 वस्तूंचे लिस्ट जाची आमकां गरज फकत त्या प्रोग्रामान रावंक आनी सारको चलूंक. आमकां साकराम जावची गरज आसा. गरज आमी दर सकाळी देवा कडेन वचून म्हणून देवा म्हाका खुशी करूंक काय करिनाका तुका वळखूनच खोशी आसा. तुजी वळख मेलो हांव उपकारी. तूं आदींच जाणो त्यो वस्तू म्हाका जाय. हांवें तुका 2 मिलियन फावटी सांगलां आनी म्हाका खात्री आसा सारको वेली तो जोर सारकें जाल्यार तूं कोत्तलो. तितल्या मनोसर हांवें कितें केल्लें जाय. म्हज्यान कोणाक आदार दिवं येता. म्हज्यान कोणाक आशिर्वाद जावं येता. तूं जाणा आमी आजुनूय स्वार्थी आनी आपलेपण घेवन आसात आनी आमचे सोयरी कोतीन पासून देवा थंय केन्नाय आमी फकत देवाक उजार करतात आमकां जाय तें मेलोंक. आनी मागीर आमकां जाय तें मेलोना जातच आमची मनाची अवस्था वायट जाता. पाशियन्स न्हय एक बॉल रावोंक तुका जाय वो नाका रावोंक जाय. पूण तूं रावतना पाशियन्स सांबाळूंक जाय. पाशियन्स फॉल उर्बेचे जे उत्पन्न जाता आनी वाडटा संकश्टा मदें तें आनी खंयसरूच उत्पन्न जायना. पाशियन्स बऱ्या कालार उत्पन्न जायना. म्हजी एक सिरीज आसली पाशियन्सा वयर. आजुनूय आसा पूण ती हांव दुसऱ्या माथ्याक हाडली पळयता. कित्याक जर हांव एक सिरीज मेजार दवरीत लर्निंग टू बी पेशंट कोणेच तें घेवचो ना. कित्याक तूं जाणूय तूं देवा लागीं मागूंक सुरू केल्यार तुज्या भितर पाशियन्स वाडूंक तुका मेळटले फगळो प्रश्न. आमी सगळे कोत्तेली ताका चुकयता तसो जावंक. आमकां तें बिलकुलूच नाका. आनी तरी जर तूं ग्रीक भाशेन वाची पाशियन्सचो अर्थ ताका तें खंयसरूच मेवना सोडून ह्यो वस्तू करून आनी शिकोन कसो थीर रावोंक जाय तो ह्यो वस्तू चलतना जसो तूं आसपासो सगल्यो वस्तू तुका जाय त्यो मेल्ल्यो तर. तें बरें आसा. आतां तूं ताल्यो मार. उपरांत म्हाका एक चीट बरोय आनी सांग 2 म्हयने जाल्ले जॉयस हांव आजुनूय हांगा ताल्यो मारतां. तेन्ना म्हाका जाय तुवें ताल्यो मारूंक. थँक्यू. फुडल्या सुमारान उगडास दवर जेन्ना तुका दिसता पुरो जालें सगलें म्हाका जाय तुवें ह्या मावयर उबें रावन म्हणून हे भयणी जॉयस हांव आजून ताल्यो मारतां. हुट्टो आनी उतवल करता तो मनीस सदांच शेवटाक हारता. शेवटाक हालींच हांवें कितें आयकलें जें म्हाका दिसता खरेंच बरें. हांव पुस्तक वाचतलो आनी तो शिस्त वयर आसा आनी बरयणार जाचो म्हाका उगडास लेगून ना. तो कोण तो ताणें म्हटलें आमकां बॉल आसूंक जाय न्हयच आमच्या आनंदाची येवजण करूंक पूण आमच्या दुखींची येवजण. तुज्या उमेदीक देव बरें करूं. म्हज्या देवा सगलीं आसा ती म्हणूं लागलीं. कित्याक जॉयस कित्याक म्हज्या दुखीची येवजण करूंक जाय. म्हजे जिविताचो दूख आसा तितलोच पुरो. वय आनी घोडेक हें कित्याक तुवें सारकें दुखीची येवजण केदींच करूंक ना. सुरवातेक थान हाची सुजमणी कितें. हांव तोच बीत कोत्ता सुमाराक 3 फावटी जिमान वत. जेन्ना हांव थंय त्रासान आसा हांव म्हणटा म्हज्यान सोत मानी नेजो की हाका हांव फारीक कोत्तां. हांव ते दुखीची येवजण थारायतां कित्याक म्हाका आनंद भोगूंक जाय म्हज्या दुवाचे कापडान न्हेसोंक. हालेलुया. हांव आयतार दीस खंय तरी आसतलें आनी थंय डिजर्ट कोत्ता जें म्हाका आवडटा. तें जालें परी आवडीचें डिजर्ट संवसारांत आनी हांव तोच बीत कोत्ता तें खावंक. हांवें पळयलां तें म्हजे बशयेर घालून ताचेर आयस्क्रीम घातलेली. तो एक इव्हेंट कसो चल वच बॉस. पूण तूं जाणय कितें पयलें कितें कोत्ता हांव म्हजी दूख येवजितां.
जेवणाक हांव उंडो खावची ना, जेवणाक आयज पास्ता खावची ना. हांव तें सुगूर दवरता. आयतारा दीस रातीक सगळ्यो कॅलरी आसात. जर तूं शिकशी दोनी येवजण्यो करूंक तुजें दूख आनी सूख जाल्यार तुज्या जिविताचें सारकें तोलूंक जातलें. शेवटाक मेवतलें तें जिविताची तूं व्हड दादोसपण मेवतलें. पूण जर तूं फकत तुज्या आनंदाची येवजण केल्यार जाल्यार शेवटाक तुका फकत दूख मेवतलें. हॅलो, आमचे मिनिस्ट्रीक रिना नांत आनी आदली नासोंक ना. तूं जाणय कित्याक? कित्याक देव मायराक पाशियन्स आसा आनी तो म्हणटा आमचे लागीं दुडू आसतोच ते आमी घेवचे. तर जायत्याच तेंपाक आमची परिस्थिती बरीच दुखेत आसली कारण आमचे लागीं फावो तितले व्हड बिल्डींग नासलें. देखून आमी तोर धान आमचे भोंवतणी आसा तो जागो आमी भाड्यान घेतलेली. आमच्यो वस्तू सगल्याक शिपडलेल्यो. एक खातें हांगा आसलें, दुसरें पार्किंग लॉटान, आनीक एक हांगा आसलें, आनीक एक थंय आसलें. आमचे लागीं मेजां आसा थंयसर लोटलेलीं. पूण आमी आमच्या बिल्डिंगान येतोच आनी तें फारीक करून पोस्ट घेतली आनी आमचेर वजन जाल्लें ना. आतांच आमी दादोसपणा वयर चिंतूंक जाय. आतांच म्हाका जाय आमी म्हणूंक नाका. आतांच म्हाका जाय, आतांच म्हाका जाय, आतां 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 जाय. म्हणजे म्हाका दिसता देव आनी हांव रोजेर पासून वचोंक ना काजार जावन 15 वर्सां उपरांत. हनीमून तर सोडून दी. तूं जाणें आमचो हनीमून कसो आसलो? देव पोद्दे उमकायतलो आनी ताचो जीव काडटाली. आमचे कडेन कांयच नासलें. ताणें ताचे बॉसा लागचे $500 उसने घेतले. फुडें पगाराचे आमकां $3000 फर्निचराचे पुरे दुडू फारीक करूंक आनी वस्तू तितल्यो बऱ्यो नासल्यो की एक रात्री जेन्ना देवार खातीर उडकी मारली मातसो नेटान खाटूच मोडली. आनीक एक पावच कासूच कुसलोन पडलो. उगडास आसा कोच मोडलो, खाट मोडली. आमचे कडेन कांयच नासलें. म्हाका उगडास आसा सोडा बाटली विकताना म्हज्यो सिगरेटी घेवंक हांव 20 वर्सांची आसतना त्यो सिगरेटी जायत आसल्यो. तुका मेवता ते वीक सिगरेटी पूण घे. पूण हांव तुका एक सांगू, हांव ती वर्सां कितेंच दिल्यार बदलूंक दिवपाक ना. आनी जर तुका तसली वर्सां ना जाल्यार हांव खात्रेन सांगता तूं केदींच वाडचो ना. सो सगळें तुका आयतें मेवल्यार जाल्यार आनी तुका त्याच वेळार दादोसपण मेवल्यार तुका काम करची आनी गरजूच ना. तुका कित्याक रावपाची गरज ना, तुका त्रास पडपाचें ना. तूं स्वर्गार वेशी पूण तूं जाणय तूं हांगा आसतना केदींच फॉलादीक क्रिस्तांव जावचो ना. वय तूं ताल्यो मार वो मारी नाका पूण हें शोत. तूं जाणय तो वेचीक पूत जाची आमी लूक 15 खबर करली ताचो उगडास आसतलो. तो तरणाटो जाका व्हडलो भाव आसलो आनी एक चोट गिरेस्त बापूय. आनी आपले येदेरपणाचो वांटो तरणाटाक बेगीनच जाय आसलो, ताका आतां जाय आसलो. ताणें म्हटलें पाय म्हज्या येदेरपणाचो वांटो म्हाका दिवंक जाय. आनी बायबल म्हणटा तो वांटो घेवन तो गेलो आनी बारकायेन बायबल सांगता तो वायट जिवो जिवंक लागलो. दुसऱ्या उतरांनी तो खरेंच म्हणटालो म्हाका हांगा सोडलो भायर सरोन म्हाका जाय तें करूंक जाय. तूं जाणय ते 18 वर्साचें कितें चलता. हांगासान वच आनी कर. आनी म्हत्वाचो भाग म्हज्या परमेन हें की बापूय ताका वचोंक दिता. ताचे विशीं भासाभास करिना, ताका बदलूंक तो करिना. कित्याक केन्नाय बरें लिसांव तूं आगोडायेन शिकूंक पावता. तो भायर गेलो आनी आपल्या लागीं आसा तें वायट जिवीत जिवंक ओगडायलें. आनी शेकी एक दुकोर पोसलेल्या शेतकामाच्या चाकरेक रावलो दुकोर खाता तें खावन. आमच्यान आमकां जाय तें करूं येता पूण आमी दुकराच्या गुडान पावतले. हॅलो, म्हणटोच तो जागो जालो. बायबल म्हणटा तो समाधान जालो आनी ताणें म्हटलें हांव जाणा हांव कितें करतलो. हांव म्हज्या बापायशी वेतलो. वय बापायन ताका उक्ते हातांनी येवकार दिलो, आशिर्वाद दिलो, जेवण केलें, बरें नेसप दिलें, नव्यो वाणो. कित्याक ताका खात्री आसा तो चिकला नासलो.
पूण तुमी जाणत एक वस्त आसा जाची खबर करिना. म्हाका तुका उगडास करूंक जाय की जोरी ताच्या बापायन ताका परत घेतलो आनी ताचो मोग केलो आनी ताची कांय काकूत दाखवली, ताणें आपलें हेदेरपण विबाडलेलें. आनी तुमी जाणत खंयची चूक आमी केल्या ताचे बोगसोने मेवता. पूण हाची सजमनी न्हय की आमी वस्तू विबाडटात त्यो सांडून घेना, ज्यो आमच्यान आनंदान धरूंक जाताल्यो, जर आमकां फकत आनीक पाशियन्स आसलें जाल्यार आनी तयार आसल्यार आमी थोडें सोसूंक. जाणय आयज काल सगळींच देवाचे कृपे विशीं उलयतात. ओ देवाचे कृपेक आर्गां दिवया. तुमी जाणात कृपा एक निबीत न्हय नाका जालें जिवीत जेवंक तांतलो मेकलो जावंक. वय देवाचे कृपेक लागोन आमकां बोगसोने मेवो येता. देवाचे कृपेक लागोन आमच्या स्वर्गार वचूं येता. पूण देवाक जाय आमी पवित्र जिवीत जेवपाक. ताका जाय आमी शिस्त सांबाळूंक. ताका जाय आमी स्वताक पवित्र दवरूंक. ताका आसूंक जाय आमी दिवपी जाल्ल्याने स्वार्थीपण आपलेपण सोडून दिवंक. आनी ताका जाय आमी पाशियेंसान रावंक. कित्याक बायबल म्हणटा की फकत भावात आनी पाशियेंसान आमकां देवाचें हेदेरपण मेलोन येतेलें म्हूण. आतां तुज्यान हेरदेरी जावं येता वो एक कामदार जावं येता. म्हाका तर हेरदेरीपण बरें लागता. हांव एक जाणो म्हज्या भुरग्यांक तें म्हज्या कीन चड बरें मेवलें. हेरदेरी जावप सुभागी आनी क्रिस्ते बरोबर भागीदार हेरदेरी. पूण जेन्ना तूं कामदार जाता इश्टा तेन्ना सगळें आगोट जाता. आमी न्ही एकूच मिनिटाक खबर करची. आमच्यान कशें सांगो येता तें आमी कुडीन वो ओतम्यान आसात तें. जर आमची येवजण वो देवाची येवजण. पूण पयलें म्हाका फकत इतलेंच म्हणो दी. कित्याक म्हाका दिसता वो निरोप आमचो म्हत्वाचो भाग. आनीक एक भाग जंय बायबल उत्तेजन दिता उठुटे आनी उठ्ठाबोल करिना जावंक तें जावन आसा न्याय दितना. 1 कोरिंथकारांक 4:5 ह्या पासत आदींच फुडें तुमी नीट करूं नये. आतां हांव जाणो जायतीच सोयरी गोटी जांचो फुडार बरो दिसो त्यो सारक्यो नाच जावंक पावल्यात उठोवळीच्या नीटीक लागून. आनी कोणाक पळयतात भायल्यान ताचें वजन तोलतात आनी ताचे बदल मागीर कांयच नको. हांव नकलो म्हजें कितें जावपाचें जो देवान म्हजे भोंवतणी आसलेल्या बरीच वणटी भायर पळोवंक ना तर. सगल्यांची काणी आसता, सगल्यांचीच काणी. जर तूं वेल गेशी कोणाची काणी आयकोंक अकस्मात तुका सजमोन येतलें ती वागता तशी कित्याक वागतात तें. आनी मागीर तूं तांच्या वांगडा जायतो तेम तोगतेलें. देवान तुका एक बरो नमुनो कसो उजार करूंक आनी तांकां सहयोग दिवंक बदलूंक. आनी हेंच म्हजें थाय देवा विशीं घडलें. जेन्ना देवेक बायलेक मागणें करी ताणें देवाक मागलें ताका दिवंक कोण पूण ताका आदार जाय आसलो आनी ताचें मागणें जालें. तें पोरी मागणें करूंक हांव सुचोयना. तूं तयार आसूं सोर. कित्याक म्हाका खरी खात्री आसा ताणें तें मागणें करतस ताणें चिंतूंक ना हांव मेवलोत म्हूण. आमची सोयरीगोत खरेंच पवित्र जाली. खरेंच पवित्र. हांव भायर म्हज्या मायचें मोटर धुतालीं. देव आयलो ताच्या बरोबर काम करतलें सांगाता व्हरोंक. ताणें म्हाका देखलें आनी म्हटलें काबार जातोच म्हजें मोटर धुतलें. हांवें म्हटलें तुका जाय तुजी गाडी तूंच धू. आमचे पयलेच मुलाखतीन आमी बोलिंगाक गेले. हांव ताणें म्हटलें तुका कितें पिवंक जाय. हांवें म्हणलें वय बियर जाय. ताणें म्हटलें तुका ग्लासान जाय. ना बाटलेनूच जाय. पांच मुलाखती जाल्यो आनी ताणें म्हाका काजार जावंक मागलें. आनी ताणें म्हटलें तो 5वी मुलाखतीक रावलो कित्याक ताका नाका आसलें हांव भिवंक. ताणें म्हटलें जे राती तूं म्हाका भेटलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें की तूंच ती बायलां काजार जातली. आतां तो एक मूर्ख जावंक जाय वो देवान ताका धाडलो आसतलो. दोनूय भितरल्यान एक. पूण आयज आमी हांगा 40 आनी 4 वर्सां जालीं आसात. आनी दिसता जें दूख ताणें सोंसलें ताचें फळ ताका आतां मेवलें. पळय जायतोच लोक आयज सोयरी गोती तोडून उडयतात. म्हणजे दुसरे मनीस ताका खोशी करिना तर आमी फावो न्हय. कोणूच फावो न्हय. म्हाका दिसना दोगांय एकामेकाक फावो तसली मेलोत म्हूण. तुवें तुजें वेगवेगळेपण सोंसून घेवंक जाय
आनी तूं शिकता कशें दोन आसात ते एक जावंक. तूं शिकताय तूं सगळ्याकूच सारकें न्हय आनी दुसरो मनीस वायट न्हय. तूं शिकता की सगळो वेळ तुकाच जाय तें करूंक नाका. तूं शिकता स्वताच्या जिणपाचें सोडूंक आनी जिवंक आनी दुसऱ्यांक खोशी करूंक आनी न्हय अपेक्षा दवरूंक ती तुका खोशी कोत्तेली म्हूण. चलात म्हजें प्रवचन बरें आसा. म्हणटूच आमी अशींच सोडून दिता. तुवें केन्नाच सोयरी गोट जोडूंक फावना चिंतून आतां तूं म्हाका खोशी कोत्तेलें म्हूण. तुवें ती सोयरी गोट जोडूंक जाय चिंतून हांव 2 दिसा म्हज्या जिवितांत जैतली तुका खोशी करून. आनी मागीर तुवें तें करतच तूं जाणय कितें जातलें. तूं इतलें खुशाल जातलें तुकाच समजचें कितें करपाचें तें. तूं जाणय कित्याक कित्याक तुजें मन दान तुजेर आसचें ना. तुज्यान खुशाल आनी स्वार्थी जायना जो ती चलो ना. आमी पावली काय म्हजें कितें म्हजें कितें म्हजें कितें म्हजें कितें. हांव रावन थकलां म्हाका तें आतांच जाय आतां. देवाक खूब वेग रावचो पडलो. म्हणजे हांव एक सुदरलेली वस्तरी जावच्या आदी 3 वर्सां आमच्या काजाराक जालीं. म्हणजे हांव चावतालें देवाक एक उतर म्हणून आसली 3 सुमाना पासून. कित्याक फकत इतलेंच जाणो असली ताबो धरून म्हाका जाय तें करूंक. हांवें म्हज्या बायपायक घेतलो सगळे रागान ताब्यान दवरलें देखून हांवें तेंच केलें. आनी वय हांव क्रिस्तांव आसलीं. पूण हांव कुडीक पळयतालीं. हांव कुडी विशीं चलतालीं. त्यो म्हज्या आत्म्यान आसलो पूण हांव नकलो आसलीं कशें आयकोंक. म्हणटूच सगळो वेळ हांव निराशी आसलीं. आनी हांव सदांच देवाक म्हजे येवजणेचेर आशिर्वाद घाल म्हणटालीं. तुवें येवजून करून मागीर मागणें करूंक फावना देवान तुजी येवजून सुफल करूंक. तूं मागता आनी देवाची येवजून कितें ती पळयता तेन्ना ती सदांच चलतली. तुज्यान कशें सांगो येता तूं कुडीन जियेताय म्हूण पयरे बरे सुवातेर तूं निराशी आसता सगळो वेळ. सदांच निराशी. तूं कश्ट करता तूं वावरता तूं थकता तुजेर वजन आसा दिसता. म्हजे माय देवाक बदलूंक बरे त्रास पडले. म्हणजे म्हाका उगडास आसा कितले निराशी जाताली ती. कित्याक तें केदींच जाय नासलें आनी म्हाका सजमोंक मेळना. आनी हांव म्हणटाली देवा तुका कितें केल्लें जाय. हांवें कितें केल्लें तुका जाय. आनी प्रश्न तो हो ताका नाका आसलें हांवें कितेंच करूंक. ताका जाय आसलें हांवें ताचेर विस्वास दवरूंक की तो कितें कोत्तलो म्हूण. तुज्यान कोणाक बदलूंक उलोवन जावचें ना. कित्याक बदलप भितर थान भायर येवंक जाय. आनी चड करून ती बदलूंक तितली गरज आसना. पूण आमकां खबर ना. कोबा जाली म्हूण सजमो नाकात म्हजें अजुनूय सोंपोंक ना. तूं जाणय आतां हांव 2 दिसा म्हज्या जिवितांत कितें मागता तें. आनी म्हाका दिसता हें देवाचें. हांव पवित्र सुसयोग मागता. आतां हांव अपेक्षा दवरिना जिवितांत सगळें सुसेगाद जातलें म्हूण. पूण हांव सत मानता कठीण वस्तूंनी पासून तुका मेळलो येता पवित्र सुसयोग. म्हणजे देव ताचेर सगळ्याकूच आसा. ताका बरें तेल लायलां. सगळे सुवातेर आसा. एक चाल आसता ती आगोड जायत पूण ती बरी. हें चलतलें कित्याक हांव तें स्वता करूंक सोदिना. जेजून कितें म्हटलां म्हजी शियात जी वावुरतात आनी ताचेर वसन आसा. आनी हांव तुमकां विसय दितलो. हांव ताच्या आत्म्याक सूख शांती आनी बल दितलो. वय पवित्र विसय आसा जांतून आमच्यान जियोंक जाता. आनी हांव तुका सांगता कितें तें ती कृपा. देवाची कृपा जी आमकां फुकट येता बल दिवंक आनी सोंपेपणी करूंक जें आमी केदींच स्वता करची नासली कितले त्रास आनी कश्ट करून. कृपा न्हय एक बल जाय तसो जिवंक आनी मेकलो जावंक. कृपा एक बल पातो करिना जावच्याक. कृपा एक बल स्वताक ना म्हणोंक. कृपा एक बल देवा कडच्यान दादोसपणान उशीर करूंक. कृपा एक बल देवा कडल्यान तुजे दुखीची येवजण करूंक तर तूं जाणय जावच्याक तुका एक खुशालकाय कशी मेवतली. कृपा एक बल बरे मनाचे अवस्थेन रावोंक. कृपा एक बल जायतोच वेळ सारकें तें करीत रावोंक चोरी तुका सारको परिणाम मेळना जेन्ना तुका एक जाय आसलो. कृपा विशीं देव सगळ्याक आसता. कृपा ती जी देवाक एक ओस्कोत काजाराक तुटोन पडना जावंक बल दिता. कृपा ती जी एका सावरान तसल्या भुरग्याक ताब्यान दवरता
आनी तूं देवाचें आयकोंक कशें दर एका परिस्थितीचो फुडो करूंक जाय तो. कृपा फकत आमकां साल्वार करिना, कृपा आमकां मनीसपणान जिवंक बॉल दिता. कृपा आमकां जिवंक शक्ती दिता. कृपा आमकां पवित्र विसयान जिवंक दिता. कितलेंय कठीण जाल्यार पासून आमच्यान म्हणूं येता, हांव कृपेन व्हांवता. हालेलुया, हांव कृपेन व्हांवता. तुका सगळ्या कितें हें सांगता, म्हाका जाय लोकांक मेळोंक जे जेजू मेलो तांकां दिवंक. बरें, चडशे पावटी आमी उठा बोलीन आसतात पूण देव आसना. ताका उदीक आमचे भितर पाशियन्साचें फळ उत्पन्न करचें पडलां. आनी वेळ सारतोच आमकां कळटा की पाशियन्सान बऱ्या मनाच्या अवस्थान रावल्यार अकस्मात दादोसपणाकीन बरो परिणाम मेळटा. आयज आमी तुमकां समजोवंक दिवंक येवजिता कित्याक तूं कांय वस्तू करूंक पावताय त्यो. हांव स्वता जाणो, हांव केन्नाय चिंतूंक पडटा कित्याक हांव हे परी वागता गाय, म्हाका हे परी वागूंक नाका, कित्याक वागता. आनी हांव सत मानता स्वताची समजमणी घेतल्यार तूं जाणो हांव खरेंच सत मानता की देवाचें उतर जावन आसा जाबाब तुज्या प्रस्नाचो. ते कसलेय जावं, उतर तुका उत्तेजन दीत रावतलें, तुका बॉल दीत रावतलें, तुका जिवितांत सारक्या मार्गार दवरतलें, जे बऱ्याक तुका पावयतलें. जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीन तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना. आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव. ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीतांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव, गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगटाव. आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org. आयजूच तुमच्या मागण्यांची उन्नती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं. पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूंक.